आणि काल जेन्ना आमी फोन केल्लो रोखडेच इन्स्पेक्शन जावपाक 10 लाख 15 लाख लॉस म्हणले बारीक लॉस न्ही. रोखडेच तेंच्यान थंय 5:30 सुमार इन्सिडंट घडलेलो. 7:30 बरे कोण येवना. हांव जेन्ना घरा कडेन पावलो तेन्ना हांवें कॉल केलो. सुरज हे आशिल्लो गावडे आशिल्लो काय कोण तो ताका फोन केलो. तो म्हणपालो आपल्याचेर कित्याक काय म्हणपालो. हांवें म्हणलें तूं येवपा जाय म्हणून हांगा फूल टायम ड्युटी तुजी, तूं येयी म्हणलें हात वयर काडपाक शकना. आमी MLA आनी हेका फोन करपाक आनी ते कोण थोडे जाण तेजे पांये कडेन वयता ते तेजे पांये कडेन वचून आमी तें करपाक शकना. आमी कायद्यान झगडटा हांगा. हे सगळे लॉस तेंच्यांनी आतां इन्स्पेक्शन जावपा जाय. बेगीन मागता इन्स्पेक्शन जावपा जाय म्हणून कितें लोकांची फ्रीज लॉस जाल्यार ते फ्रीज आतां रोखडेच तेंकां रोखडेच घेवपा जाय. हितून मेनली वार्ड नंबर 6 आणि 7 वार्ड नंबर 6 आणि 7 आडपय दुर्बाट पंचायतीचो वार्ड नंबर 6 आणि 7 मेजर लॉस जाला सामकें. कित्याक ते सायडीच्यान तेंच्यांनी लायट उडयल्ली कितें कटींग करता म्हणून. आनी मेन म्हणल्यार हे परत जाता हांगा येयल्ले दिसाक 6 वरां 4 वरां लायट आसना. आणि खास मेसेज जी सुदीन ढवळीकराक आसा, तूं पॉवर मिनिस्टर एक कितें तरी बरें करून दाखय. आमी PWD पळयलें कितके खालचे दर्जाचें काम आनी कितें जातालें तें पळयलां. आतां तूं हे रस्त्याचें डांबरीकरण केलां तेंवूय पळयलां कशें आसा तें जाय जाल्यार एक्सपोज करपाक जाता. सारकी टेप आनी हे घेवन एक्सपोज करपाक जाता. आनी पावसान करतलें काम कितकीं उरतलें तें खबर ना. कित्याक फाटलीं 9 वर्सां आमी हें भोगिता रस्त्याचे गाडयांचे बॅकबोन हे बोन आनी रस्त्याचे गाडयो सगळ्यो मोडलेल्यो आसा. ते हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट घेतले ते तरी हे करा. आणि दुसरी गजाल जे आमचे हांगा AE बसलेले आसा ते म्हाका दिसता तेजे कडेन एक तर ते भिता नाल्यार तो पयर तुमकां सांगलो तशें तो फोन रिसीव करिना. आनी फोन रिसीव करपा फाटल्यान तेणें कारणूय सांगलेलें आसा कितें तें. आतां कसली कामां करता पूण तेजे कडेन कितें जायना एक भुरगो आसा तसो आसतलो तो एक वेळ. त्या खातीर तो करिनासता. तांकां सांगता तुमी भिता जाल्यार आमी एक कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळटा. आमी सगळे कडेन थंय भोंवता तेंचे कडेन AEक मेळटा प्रत्येकाचो रिपोर्ट घेता. आनी थंयच्यान आमी जो विरेश बोरकर आसा आमचो MLA तो थंयच्यान सगळो रिपोर्ट घेता. आनी तेणें थंयच्यान सगळे जे कितें आसा AC लागतकीर मातसो फ्लो चड जाय पडटा तेन्ना ट्रान्सफॉर्मर चेंज करून घेवपा जाय. हे ट्रान्सफॉर्मर हांगा चेंज केल्ले 20 वर्सां ना. ते लागून हो प्रॉब्लेम जाता. आनी तांकांय सांगता की तुमी भियनासतना थंय ताका रिपोर्ट दिया बाबा न्हू पयलीं. असेंब्ली येता आतां नाल्यार हे तुमची नांवां घेवन ती असेंब्लीन आमकां काडपाक दिवं नाका. हे जी अंडरग्राउंड केबलिंग जावचेच ना. कित्याक आयज जो आमी आतां 60 वर्सां पळयता हांव अजून पर्यंत ज्यो पळय वायरी पळय वयल्यान सरयो घातलेल्या त्यो खंय तुटोन पडत आसता. तेंचे हे जालां पीठ जालां त्या सरयांचे. त्यो सरयो काय बदलिना. आनी ते वायरी अंडरग्राउंड गेला. आयज म्हणटा तो केबल शॉर्ट जाला. तो म्हणटा आनी कितें जालां. अशें करून आतां जशें आमचे विश्वेशान जे सांगलां तें बरोबर आसा. कित्याक ती अंडरग्राउंड जर तुमी केलें तेवूय तर तुमचें आतां बरोबर जायना. म्हणजे आमी अशें उपासमार काडपाचें. कोणाचें हॉटेलां तेंचें जें चलता तें सगळें म्हाजेंय हॉटेल आसा. आमी कितें केलें जाल्यार आमकां थंयचें सगळें पेड्ड्यार करून पाव बी घेता तें काडून भायर उडोवचें पडटा. जर आमकां तर लायट मेळना जाल्यार भाजी बिजी कितें करतलो जाल्यार आमकां तें कोणाकय घालतलो जाल्यार तें सुद्दां घालूंक मेळना आमकां थंय सारकें. अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आमच्या आडपय दुर्बाट. अंडरग्राउंड केबलिंगाचे बरें याद केलें. आतां अंडरग्राउंड